आतां हें उडास दवरल्या पण ह्या हांगात हांव सुरू करता त्या जेजू जे इंट्रोडक्शन दिता तुमचे मदीं आसलो अजापांक केल्लो विजमितांक केल्लो तस्सो जेजू कितें जालो देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तें आतां सबारपटी आमी चिंतूंक बरोवणी गे जू देवान ताका लागड ना ती देवाची मांडावळ हांवें सांगलां तुमकां जुदासान ताका विकृत केल्लो ना ती बापाची मांडावळ जावं पुरो हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एफेसकारां बरयल्या पत्रामस्वर 6 आनी 12 आमचें झूज रक्ता मांसाच्या मनशां विरोध न्ही आज आमी खांटाळटा कोणाक जुदासाक वय मू एक्चुअली विकृत केल्लो कोणी विकृत केल्लो जेजूक जुदासाक आपणासो कर्ण जुदासा भितर काल सांगलां न्ही हांवें सैतान रिगलो म्हणून आनी तीन पुडी ताका नाकारतना नेगार करतना कोणी केल्लो नेगार केल्लो म्हणजे सरशिल्लो पयसर सैताना म्हूण कोणाक सांगलें जेजून अरे पेद्रू मारिपात म्हळ्यार केल्लें कोणें नेगारलें कोणें देवाची मांडावळ भाव भयणी न्हू जावं पुरो आमी तांकां हांकां दुरसाता जावं पुरो जावचे आमच्या बऱ्याक आसता म्हणटा पळय आमी नेंगी कितें जालां ताचे वरवीं जालां नेंगी एका जाग्यार तो जेजूत म्हणटा आनी जल्मा नातलें तर बरें आसलें म्हणून म्हळ्यार ताजो एक नाश जालो की ना ह्या देवसरान ताजो नाश केलो की ना देखून हांगा देवाच्या मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमचे अधीन केल्लो बापानच म्हणटा देवाचें उतर देवान ताच्या मांडावळे प्रमाणे तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभावर्त्य करना खुरसायलो भावार्थ नातलेल्या मुखांत तुमी ताका खुरसायलो देवाची वळख कोणाक नातली तांणी खुरसायलो आतां जेजू कोण खुरसायतात परत परत वर्सा वर्सा कोण खुरसायतात अनभावर्तीच अनभावर्ती म्हणल्यार क्रिस्तांव न्ही अन्य धर्माचे न्ही क्रिस्तांव म्हणले तर अनभावार्थी जिवंत जेजू ते भावार्थ नातल्यावर एक वर्सा ताका भायर काडटात खुरसायतात काल धामतात भायर काड पुराय नाटक करतात त्या धाडटांनी तसो खुरसायलो आतां आमी आमच्या ना भावार्था वरवीं हे आमच्या बेविश्वासा वरवीं अशें करता पण हांगा पेद्रू म्हणटा आतां पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन ये मुखार दवरा नेंगी देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवारला आनी जिवंत उठयला ताका जिवंत उठयला आनी कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक शकना तो मेल्ला आतां मरोंक ना तो खुर्सार आसतना जेजू मरोंक ना भाव भयणीना ताची कूड मात्र त्या कुडींतलो जीव गेल्लो मेल्लो की तो केदाळ मनीस मरता पाताक आदारलेल्या वेळा मात्र मरता वय मू वय की न्ही आतां मनीस दिसायकी मरण आत्म्याचें मरण केदाळा पातकाची मजुरी मरण म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23 जेजून पाताक केलाय तर जेजू मरोंक ना एक्चुअली ताची कूड तांव परत ताची कुडीन तावन तो भायर गेला पूण हांगा ऐका पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्य जेजू थंय आमकां लाभला ते सासणाचे जिवीत देखून साबार जाण विचारले आसा 3 दीस तो खंय आसलो म्हणून ताजी जावं पुरो ताजी निर्जीव कूड आसली खंय हें फोंडांत वय मू पूण त्या कुडीन तावन भायर गेलो जेजून कितें म्हळें बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो उपसेता म्हणून तो आत्मो कोणाक उपसून दिल्लो दिला की ना ताणें तो मेल्लो आत्मो सबार जाणां ही सतां कळीत नात आमी खाली निर्जीव कोड पळयता जिवनांत तो मोडे म्हणून पूण हांगा देवाचें उतर सांगता ताका मरणांतलो कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक शकना आमकां मरण मुठी भितर दवरूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार आमी कुडींत मरतना आमी आत्म्यांत मेल्यात तर म्हळ्यार पातका वरवीं आमकां मुठी भितर दवरूंक पुरो पूण जेजूक मरणान मुठी भितर दवरूंक ना ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो दोळ्या न्ही कोणाक मुखार दवरला न्ही देखून हांवें सुरवेर सांगलें सोम्याक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला न्ही सासूमांयक कोणी दवरिनात भविश्य ह्या बायलेक ह्या घोवाक ह्या पुताक ह्या दुवेक साबार जाणांनी आमी देवाचो सांगात सांडला मात देवाचो आदारी आमकां सुकला ह्या वरवीं आमी कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला